ते प्रपंच आणतो आमगेले जीवन आणतो. जास्त करून दोन्ही विषय आसा, एक धर्म आनी अधर्म. मागीर थोडे लोकांले कॉम्बिनेशन, थोडे धर्मिश्ट आसा, थोडे अधर्म प्रवृत्ती आसता. ह्या दोन सोडका आमी 100% धर्मिश्ट जावचे प्रयत्न करता. कशें लायक म्हळ्यार हे धर्म मनुष्य कोण पालन करता ते ताका उद्वगती म्हणटा, मुक्तिपथाक व्हरता. आनी अधर्म म्हणटा ते सकल घालता, नरक म्हणटात न्ही. अधर्मिश्ट खंय वता म्हळ्यार लोवर आनी धर्म वयर, हायर लेवल हाका व्हरता आमकां. आनी मागीर पाप पुण्य थोडो आसता मनशा, धर्म धर्म. बट आतां आमगेलें लक्ष धर्मा वयर उरता. प्रत्येक विचारो, प्रत्येक कृती कथन विचार करता, म्हगेलो विचार करेक्ट आसा की रॉंग आसा. तशें प्रत्येक कृती करतना लोकांक उपद्रव जाता की कशें कितें पळोवका. आतां मस्त वेळ आमचो फेल जाता की मनुष्य स्वार्थ आशिल्ले निमित्त ते रायट रॉंग तें पळयना. तेच म्हळ्यार दुसऱ्याक कसं तरी दिसता आनी कसं जाता. थोडे लोकांचो स्वभावूच जाला लोकांक दुखोवचें. आनी होडस्तीक आसल्यान तांकां जास्त जाता. गेले लोकां बरें इन्सल्ट करचें, हीन बुद्दीन तुच्छ बुद्दीन उलोवचें, अशें आमी केन्ना करना. हें अशें कसं जाता की म्हळ्यार लोकांक ताजे परिचय आनी जालें ना. सत्य म्हणटा ताजे परिचय ना, धर्म म्हणटा ताजे परिचय आनी जालें ना. आनी खंयच्या टायमार खंयच्या वेळार ताका सत्य कसं म्हणून कळटा, धर्म कसं म्हणून कळटा, तेन्ना तो असल मिस्टेक आनी वापस करना. सो आजी खंयच्या मनशाक सत्य रियलायज म्हणटा न्ही, ताजो प्रत्यक्ष अनुभव जाला, ताका खंयच्या आनी प्रत्येक दिवका म्हणना. तो ताजे मागशें आसता. इनिशियली कशें म्हळ्यार आमी सत्याचें अन्वेषण म्हणटा, इन सर्च ऑफ ट्रूथ. केन्ना तें सत्य म्हळ्यार मागीर आमी ताजे मागशें वताचे. तर तुमी कशें करता म्हळ्यार सत्य केन्ना ताजे मागशें वचचो प्रयत्न करता. असत्य म्हणून कसं नास पळय, म्हळ्यार नॉट रियल. रियल कसं ताजे मागशें केन्ना वच न्ही. सो उरची दोनीच जाता, रियल एंड अनरियल. रियल म्हणटा देव, अनरियल म्हणटा प्रपंच. पण आमी कसं पळयता बसले पण नॉट रियल ते. आतां उदाहरण घेतलें, घर की आमगेलें शरीर, वेहिकल, हें सब रिलेशन पुरा कसं नासता, भांगर, रियल नाही ते. तर देवान एक आमकां अट्रॅक्शन कोण दवरलें सिरकोन घालता कशें, तो पळयता बसून. म्हण एका कडेन कशें पळय चेडूं म्हाका आमी खंय तरी काण घेवचें आसलेली, ताका हांगा पळय थंय पळय म्हणून म्हणटाय आनी होगूर काण घेवन सोडटाय. सो देवान तशें केलें आमकां, खंय म्हळ्यार हांगा थंय परत पळोवंक तशें केलें. आनी तशें पळोवच करून घेवन आमकां खंय मागीर परत काण घेवन बसता. सो आमी कसं करता म्हळ्यार हांगा थंय पळयनाशी एका कडेन पळोवका. कसं म्हळ्यार सत्याचें अन्वेषण, इन सर्च ऑफ ट्रूथ म्हणटा. कसं जालें, इन सर्च ऑफ ट्रूथ. आनी हें भावन आसा पळय तें क्रिएट करचें न्ही, स्टार्टींग दोन येवका तें येता मनशाक, जन्मता येवका तें. जन्मता येवच सोडा, तितलो वेळ सांगलें तें ताका आमकां कल्पना येना. आनी थोडे लोकांक म्हळ्यार दे आर व्हेरी फॉर्च्युनेट. जन्म आसतना दोन टक्के तें सत्य की आनी कसं की लोकांक हेल्प करचें, कायंड हार्टेडनेस म्हणटा तें पुरा जन्मता येता ताका. आनी थोडे क्वॉलिटीज आमी डेवलप करून येवका. तो समज एक वयचो लिस्ट करता वरका, एनालिसीस करता, लास्ट टायम म्हळ्यार आमी इवॅल्युएशन करता. पॉझिटिव्हिटी कितलो वाडला म्हगेली, नेगेटिव्हिटी कितलो वाडला. आनी दिस व्हेरी इम्पॉर्टंट. कोणाक साधन मार्ग कोण आसा न्ही जाल्यार तितल्यान तें नकारात्मक नेगेटीव हाद्यान भायर येवका आनी पॉझिटिव्ह हाद्यार व्हरता. कशें लायक म्हळ्यार हें प्रपंच पॉझिटिव्ह हाद्यार आसा, नॉट नेगेटीव. देवाल शक्ती पॉझिटिव्ह आसता आनी प्रपंच खंयच्यार चलता पॉझिटिव्हिटी चलता, नॉट नेगेटिव्हिटी. आतां फॉर एग्जाम्पल नेगेटिव्हिटी रावण, दुर्योधन, चलना तो प्रपंच चलना, नाश जालो. कृष्ण पॉझिटिव्हिटी, राम पॉझिटिव्हिटी, आनी आज प्रपंच चलता आसा. सो तुमी पॉझिटिव्हिटी मागता, नॉट नेगेटिव्हिटी. सो आजी जो पर्यंत तुमकां ज्ञान प्राप्त जायना ताका आत्मज्ञान म्हणटात. जो पर्यंत आत्मज्ञान प्राप्त जायना तेन्ना आमकां भायरूच लक्ष आसता. जो पर्यंत आमकां तें स्ट्रॉंग अर्ज
ज्ञानाबद्दल ना तेंपर्स आमी बाह्य अध्ययन अट्रॅक्शन जाता ताका बेजार जाता की कितके हाका बेजार जाता कितके म्हूण देवा बेजार जाता म्हण करून विचार केला की कोणी ना सो देवाक जर तुम्ही खुश करका लागली इचो लोक बेजार जाताची तो म्हणटा तुमगेल्या पळयला म्हण कसं ताका तागेले पळयले जावका तागेले केले जावका आतां आमी कॉन्सन्ट्रेशन खंय करता देवा लागीं सो नॅचरली तो प्रापंचीक मनीस खंय करता म्हळ्यार कसलें उपयोग ना म्हाका कसलें करना आदमें कसलें म्हाका यूज ना सो आदी कशें जालें म्हळ्यार हे प्रपंचांत आमकां रिलेशन यूज एंड थ्रो तागेलें काम जालें तशें ताका कॅर करना प्रत्येकान पळय खंयचें रिलेशन तुमी पळया ते कशें म्हणल्यार यूज एंड थ्रो कन्सेप्ट आतां न्ही पयलीं दोन आसता तो ते आमकां दुसरे इलाज चलना आतां इलाज जाता सेकंड यूज एंड थ्रो प्रपंच म्हण देव तशें करना यूज करून आमी केन्ना भायर उडयना केन्ना देवान भायर उडयला की पळय आतां साक्षीभूत म्हणटा ताका विटनेस प्रूफ करून की म्हळ्यार देवान आमी मागच्या जल्मांत पुरो लक्षात दवरून आमकां खंय दिलें न्ही हाची हाचे लोक उपकार करताचे कोण उडगास दवरता पळय मागशें केलें केन्ना म्हणना तो तेन्ना तूं केलें तें हांव सांगिल्लो तूं कर म्हूण अशें म्हणटात आसता ती जाल्यार देव तशें केन्ना म्हणना सो आदी देव एकलो अशें आसा की म्हळ्यार ताका खंयची अपेक्षा ना आमगे लागीं आनी कशें की म्हळ्यार आमकां एक सबल करचें ताणें आमकां धर्मिश्ट जावका तागेले एक आशा खंयच्या प्रकार हांव सुख आपले पुत्र सुपुत्र जावका म्हणत खाली पुत्र न्ही तो सुपुत्र जावका ती बायल चेडूं वाचल्यार ताणें एक लायक हें करता थंय स्वार्थ कांय ना सत बायल चेडूं वाचो जाल्यार चेडूं वाचो आवस बापूस कसले मागनात तांगे लागीं तांगेले खातीर ताणें बरें जावका म्हणून अशें करना तो तागेलो तितलो बरो करूं तागेलो पांय राबल्यार पुरतो म्हाका हागेलो वचूं म्हाका कसलें देव काम म्हणना सो देवचें असलें प्रेम मात्र आनी कसलें ना आनी तो प्रेम ना अशें कसलें तरी जाल्यार कसलें प्रयोजन ना सो आमी कसलें दिता इम्पॉर्टंट न्ही खंयच्या भावनेन दितात तें इम्पॉर्टंट हांव मस्तवडला म्हणलें आसता तुमकां शिवरामकाराची कादंबरी अडेज मेले उळिदद्दयन म्हण येता तांच्यो टॅक्स्टायल आसता बापय ताका दोन बायल दिसता आनी हो दुसरो बायल तो 5 रुपये धाड दिता तो तिका त्या टायमार ती म्हणटा 5500 म्हूण 5500 म्हळ्यार तो पयशाल्याक घालतना ती ताका वॅल्यू ना 5500 म्हळ्यार ताणें प्रेतीन धाडलां पळय तशें 5500 म्हळ्यार तशें देवान हें पळय आमकां भक्त आसा पळय तें अनलिमिटेड जावन परिवर्तन जालें आमकां किंचीत भक्त आमी म्हणटा पळय देवा आमी थोडो भक्ती केलो तिका तुवें आमकां अशें केलें अनुग्रह केलो म्हूण सो त्या प्रमाणे आमी भक्ती किंचीत करता न्ही आतां केन्ना ज्ञान प्राप्त जाता की ह्या मार्गार आसा ती आमकां ती भक्ती वाडोवका आनी केन्ना आमी भक्तेक परिपक्व जाता तेन्ना आमी खंय पुरा देव लब्य करता तेन्ना परत कसो दिसता सूख दुख्या परत कसलें येना आनी ऑन द कॉन्ट्ररी तो कसो म्हणटा की म्हळ्यार खंयचें स्टेट जर दवरलें तूं म्हाका तें दवरचो म्हणून पुरो म्हाका मोक्ष कर म्हूण केन्ना मागना तो देवाली योजन परत करेक्ट आसता कोण कोण म्हणून बगी बगी देव पनिशमेंट दिना कोणाक दिना पनिशमेंट म्हण आमी खंयच्या देवाक ब्लेम करचें न्ही ताणें दिल परत एक्सेप्ट करता कशें प्रसन्न चित्तान हांसोश्वास परत घेवका रडता घेवचें न्ही सो धर्मिश्ट जालें हें एक आमकां बेनिफीट आसा फायनली कशें जाता की म्हळ्यार तें आत्मज्ञानाक परिवर्तन जावन मागीर तो मोक्ष मार्गाक वताचें मुक्तीपद वताची आनी मुक्ती म्हळ्यार डिफरंट टायप आसता देवा वट्टू रावचें देवा लागीं रावता सान्निध्य म्हणटा तें सायुज्य देवा वट्टू एक जावचें मागीर देवालें प्रतिरूप जावचें देवान आमचो परत अनेक विष्णू जावन थंय रावता सो 5 प्रकार मुक्ती सांगिल्ले आसा सामित्य सायुज्य अशें सो तसले मुक्ती श्रेष्ठ देवाला एक जावचें आसता पळय हें व्हेरी इम्पॉर्टंट देवाले बरें जावन आमी कसं करचें आसता एक जाल्यार पुरो सेपरेट आमी देवका म्हणना आमकां सेपरेट एंटिटी नाका नाजाल्यार मागीर तो आराम न्ही आनी सेपरेट जालें काम लागता आमकां पुरो तें नाका आमकां काम तोच करा तागेल्यान तुमी बघितलें तो बसान सो सत्य अन्वेषण धार्मीक भावना जन्मता आमकां येता म्हणून म्हणटा आमकां संस्कार उत्तम करता म्हणचे ताका चेडवां कसं करता म्हणना यंगर जनरेशन कोण आसा आमगेले सांगता कसं करता म्हणना संस्कार एक घाला म्हण सोडा मुखार तो कसं म्हणून पळोवप तागेले प्रारब्धा प्रमाणे ते कसं म्हणून मेळटा संस्कार मात उत्तम घाला देव भक्ती घे म्हालगड्या भक्ती गुरू भावना परत तें तुमी तागेलें इम्बायब करता
सो आतां प्रेम म्हणटा तुमगेलें रियल प्रेम का निजवाद प्रेम म्हणटात. आता ह्या एंगलान तुम्ही एक विचार कर का तुमगे भक्ती निज भक्ती की निज प्रेम की पॉल्युटेड आसपी की इम्प्युअर आसा. भक्ती कशी तुमगेलें निज भक्ती आसपी की एक जाव का म्हण कशी भिवन करची कशी आसा भक्ती तुमगेलें पळोवला. निज निज म्हणजे तशी कोणाले निज म्हणून ते हे स्टेजाक सांगचें आनी फॉल्स म्हूण सांगचें. फॉल्स म्हूण सांगचें ना किंवा इतलो वेळ लकयलं तकी इतलो वेळ जोर केलं तकी टिक नाही नाही दॅट इज नॉट द क्रायटेरिया. आता तुका रॉंग थिंग्स करून तूं खूश जातलें तशें ना तें. आता निज भक्ती म्हणजे कशी आसता म्हळ्यार ते क्रिएटीव आसता. एक इंडिकेशन कशें म्हळ्यार रियल भक्ती इज नॉट डिस्ट्रक्टिव्ह, इट इज क्रिएटीव. हें तुमी पळोवका तुमगेले भक्ती आसता पळय ते क्रिएटिविटी वचकी पळोवका. कळ्ळें तुका. अनुभूती इज नॉट एवरीथींग. अनुभूती तुमकां न्ही अनुभूती कसल्याक जाता म्हळ्यार तुमकां आनी प्रेम वाडका म्हूण. आनी चड लोक कसं करता म्हळ्यार म्हाका स्वप्न पडलें जाल्यार म्हण थंय एंड जाता. न्ही वॉट एवर इट इज आय एम टेलिंग. तुवें आतां अनुभूती प्रॅक्टिकल जालें. आतां मस्त लोक अनुभूत जाता, मिरेकल्स जाता, प्रोग्रेस खंय केल्या ताणें. आतां आमी सात संतल परवा वाचता न्ही तांकां पळय हजार नरसिंह सत्तर वाजा कितलो लोकां परवा जिवनांत जालें अनुभूत जालें नाल्यार खंय. आतां आमी गुरुजील आसतना 1000 ऑफ पीपल अनुभूत जाले कितले लोक उरले. सो हांगा क्रायटेरिया कसं कळ्ळें अनुभूत जाले नंतर तो डीप रुटेड जावता तें जायना. आतां एक सिंपल एग्जांपल सांगता. हें परत तत्वाचे विशय आसा. आतां तुमी एक प्रिंसिपल जर धरलें अशें एक म्हणटा आयतार म्हण सांगना हांव आयतार वतलो म्हूण तें कॉम्प्रोमायज करचें ना तुमकां. हांव केलें खाली लेक्चर दिवचें न्ही. आय हॅव डन इट. ताका सांगलें आज जाल्यार तिका हांव पळय खंय वता तिका सकाळीं करून वचचें पळयता. आयतार नॉर्मली हांव चुकयना. समटायम्स कशें जाता की म्हळ्यार धुवन आनी वचूं थंय गेले नंतर एक दिसाक आनी एक ट्रीप मारच्यो तें अवॉयड करचें कितें तें म्हाका दिसता खंय ते एक वर जालें अदरवायज नो. तें तत्व तुमी जर का तत्वनिश्ठाक तें तुमी साधन करता. गुरू एक सांगून दिता की तुमी तत्वनिश्ठा. तशें आमी गुरू बसतार वता आशिल्ले खंय एक बसतार मिस जालें. एवरी डे हांव गुरू दिलें की तांगेलें ऑफीस 5:30 सोडता आशिल्लें. 5:30 हांव थंय रावता आशिल्लें एवरी डे 100%, नॉट 1 or 2%. आतां तुमकां आयल्यार म्हाका येता तशें केन्ना सोशल कमिटमेंट येता तशें कित्याक हांव प्रायोरिटी गुरूक दिलें. प्रायोरिटी देवा दिलें हांवें हें सोशल कमिटमेंटाक दिलें ना. आतां सोसायटी खंय आसा आमगेली देवाक म्हाका 2 आसा म्हगे लागीं 2 म्हाका कळटा आसा कित्याक 2 म्हाका हात धरून देवान केल्ले ना म्हण. कोण आयले कोणूय येना आमकां. सो देव मात्र 2 आसा आदी आसा मुखार तोच उरतलो आमगेले. म्हण ह्या दृश्टीन तुमी कसं करता की म्हळ्यार म्हण म्हणटा ती शाश्वत ना जाल्यार रिलेशन ताजें मार्क्स पडनाका म्हूण. इम्परमनंट पेपरा परमनंट आशिल्लें कॉम्प्रोमायज करून आमी इम्परमनंट मार्क्स पडटा. सो शूड नेवर कॉम्प्रोमायज परमनंट रिलेशन. हें हांगा तत्वाच प्रश्न आसा. सो निजवाद प्रेम म्हणटा ती रियल प्रेम तें क्रिएटीव आसता नॉट डिस्ट्रक्टीव. सेकंडली परत तुमी आतां हें डेवलप करता एटिट्यूड. रियल प्रेम म्हणटा पळय गिव एंड टेक ना. खंयची अपेक्षा ना तें कशें आसा गिव एंड टेक ना. देवा हांव तुका कितलें दिता म्हाका कितलें दी तें ना. कितें जाल्यार मागचें हें ना. म्हण पळय देवान खंयची कंडिशनां दवरल्याय तुका आसा म्हण आसा तुका पेट्रोल मारता तुका आनी एक मार म्हणटा आनी तूं म्हाका संकट दी म्हण. आनी कशें जालें हावस मारता थीत आसा पळय न्ही. आतां हें प्रॅक्टिकल एग्जांपल घेया. हावस चेडवान दोन घालता. आतां चेडूं कशें घेता ताका त्या वेळार ताका हें दिसता ही गेट्स हर्ट ताका दूख जाता मागीर तो विसरता केन्ना. आमी विसरता की पळय संकट विसरनात. लायफ लॉंग तें सांगता बसतात आमी तेन्ना आसतना अशी म्हण. सो तुमी सेकंडली
निज प्रेमान तू कसं अपेक्षा कर नाकाशी, कसं देवान त्यांचा स्वीकार करा आणि त्या दिल्ले होड म्हण का तुम्ही आम्हाला कर्मंदर पडायला आम्ही खर्च पर असेल बुद्धी हे पडायला वी डोंट डिझर्व इट, बट इवन देन गॉड इज ग्रेट. सो तशी खंयच्या प्रकार आमकां लावसो बापूस आमकां एक पनिशमेंट की चूक केल्या रे, तशी देव आमकां हें करता, बट तें वायट म्हणून आमी लक्षात ना. आनी तें करचे परत देवाला येवजन परत आमगेलें उत्तम हक्क आसा खंय तें फॉर अवर वेलफेअर ओनली, तशें तुमी घेवका. आनी तूं कसं तरी म्हाका एक लेसन आसा तें आमी तशें घेनाची, एक पुरा करून कसं जालें. तातूंतल्यान तुमकां तसले लोक मेळटात थोडे, तूं देव देव म्हणून कसं मेळचें म्हूण तेन्ना तुमी कसं म्हणटा देव देव म्हणजे देवच मेळ म्हणून देव देव मेळ्ळें कसं मेळना आमकां, म्हणजे देवची आनी देव मेळना तें कसं जालें आमकां. सो थंय मसलो कान म्हाका म्हळें देव देव म्हणून तूं कसं मेळ म्हण, अशें जालें तशें जालें. हांव म्हळें देवान कसं केलें की म्हूण कर्म करचें हांवें आनी देवाक ब्लेम दिवची म्हण तुमी कर्म तशें करूंक ना, देवाक तुमी ब्लेम दिवं नाका, ते कर्म करता आनी जागृत करा न्ही. सो सेकंड अपेक्षा ना. थर्ड कसं की म्हळ्यार खरेंच जर तुमी प्रेम आसला री सर्वस्व देवा अर्पण करता तुम्ही, इन्क्लुडिंग युअर बॉडी, सर्व समर्पण भाव. बले चक्रवर्तीन कसं केलें मिल्किनान ताणें ताका गुरू सांगता कपटी विष्णू आयला म्हणून आनी तुका पळयता पेटयता म्हणून तो म्हणटा विष्णू जल्म केला मागचा आयला आनी कसं म्हाका भाग्य आसा म्हणून. आतां पळय तुमी देवाला मागता, देव तुमगेले मागता जाल्यार भाग्य वय की न्ही तुमगेलें. आतां गुरू जर मागता आयला आनी कसं जाय आमकां. सो देवूच जर मागता येता तेन्ना तो म्हणटा तुमी पुरा होम आनी करता ते सगळ्याक प्राप्ती कर आनी म्हाका म्हगेले देव येजरा राबून म्हगेले मागतात आनी म्हाका आनी कसं जाय आनी पुरा खातीर देवा खातीर न्ही. म्हणटा बली चक्रवर्ती म्हणटा ना दिता हांव दान दिता. हें तुमकां कोत्ता एक हांगा दवरलें एक थंय दवरलें. विष्णू म्हणटा आनी खंय दवरचें म्हूण तीन हें दिता म्हण तुवें आनी खंय आसा म्हूण म्हगेलें माथ्यार दवर म्हणटा. म्हण आज देवान ताका ग्रेट केलें. तो दानव कुलाक गेलो की बली जे म्हणून एक दिवस ताका वयर येवचें दिलें आनी दीव पळय लावचें ताका वेलकम करता आमी दिवाळे पूजा दीप लायता पळयात तो वयर येता खंय तो तें पळोवपाक गेलें तो प्रवेश करता राज्याक ताका ताचो मेळ्ळो कोण एक दीप लायता कोण तरी एक दीप लायता की तूं मेळ्ळें ना. आतां बरें चक्रवर्ती पळय कसो लेखा देवान ताका आशिर्वाद आसा. आतां आमकां पुरा कसो लेख्या पळय तुमकां रिस्पेक्ट दिवची तुम पुरा गुरूला आशिर्वाद आसा म्हूण न्ही. माणसाले कसं आसा म्हूण आसना नाल्यार हांव तुमगेल्या बरें एक मनीस न्ही. पुरा आमगेलो वैभव कसो आसा किर्ती प्रसिद्धी नांव ज्ञान पुरा देवान अनुग्रहीत केल्लें आसता. सो तिसरा तुमगेल्या कसलें अपेक्षा ना अशें पुरो देवाक दिवका इन रिटर्न कसं अपेक्षा करनाका पुरा दिलें ताणें. नाल्यार आमी कसं म्हणटा म्हाका केक रावचो एक जाग दवरून घेता म्हण इतलो ताणें तो विचार केलो. प्रश्न आयलो ना ताका मुखार कसो म्हूण तो देवा दिता मुखार कसो म्हूण प्रश्न म्हणे. हांव प्रॅक्टिकल तुमकां एक एग्जाम्पल सांगलें हांवें नोइंगली देवान करून घेतलें. हांव करता म्हणटा न्ही हांव केन्ना म्हणना की देवान म्हाका दिसता तें पुराय टेस्ट केलें आनी तें आयले नंतर मागीर कळच की हें देवान एक परीक्षा करून घेवन कशें पास केलें म्हणल्यार प्रॅक्टिकल सांगता. तेन्ना आमी कशें म्हणल्यार डेली दूद हाडचें आनी 2-3 वेळा फोट केलें बट तें कसलें सांगता म्हळें तूं दिसता भारी इम्पॉर्टंट आसलें. मागीर एक दीस वताना गुरुजी सोडच्या वचचें आशिल्लें हांवें म्हगेले एक 10 रुपया आसा स्कुटरार पेट्रोल ना पेट्रोल घालो पेट्रोल एक गुरुजी दिता आशिल्ले म्हळ्यार काडटा आशिल्ले आमी आमगेले आसतना तें म्हाका तें समजय न्ही जो पर्यंत आमगेलें आसा म्हगेलें तेंच पाशिल्लें. बट तें गुरुजी परत वता आशिल्ले. म्हाका प्रश्न उद्भव जालो आतां पेट्रोल 10 रुपया काडले फाल्यां दुदा पयशे ना म्हगेले. इट्स अ रियलिटी म्हगेले पयशे ना आशिल्ले 10 रुपया म्हाका दुदा प्रश्न आयलो. मागीर एक प्रश्न अशें आयलो म्हाका अशें विचार आयलो दूद फाल्यां न्ही तें दूद केन्ना नॅक्स्ट डे न्ही तें आतां म्हगेलें आसा न्ही हांगा तें म्हाका दिसता गुरुजी कळ्ळें. आनी इतलें अपिलींग तूं अशी कितले दिवस करता म्हणाल. आनी एक म्हयनो म्हळ्ळें ताणें म्हळें तुका संवसार ना की म्हणाल. आतां हांव कसो म्हणटा गुरुजी पळय कितें
संसार असं म्हणून 10 रुपयांक दवर घेवन त्याच म्हाका कळ्ळें की कशें पळय देवान पळय सर्वस्व तें पळयन देवान मातशें सत्य म्हण जाल्यार आमकां सांगत आशिल्लें आसून न्ही तें थोडो लोकल मेंटेलिटी आसा तें कशें कित्याक म्हणटाची विनियोग करत्याक योग जावका ताका दिवच्याक एक आसा पळय तें पुण्य बरें आसलें मात्र मेळटा ते देवाल अनुग्रह आसलें आमकां दिवची बुद्दीक नाल्या ह्या आनी देवान आमकां माळशेंके गुरुजीन तसलो बुद्धी दिली ना आनी हांव बापूस तांणी सुद्दां आमकां तसलें शिक्षण दिलें ना पुता कोणाक दिवना की एकलो खा आमकां शिकयलें की म्हणून परत दिवचें शिकयलें आतां केन्ना ओपन नाशिल्लो अशें केन्ना अशें केन्ना नाशिल्लो आतां ओपन आसा आनी आज पसून देवान अशें दवरलें आनी अशें दवर म्हूण दिव अशें आमकां ओपन दवर सो थर्ड सर्वस्व देवा दिवका चवथा हें तुमकां मोस्ट रिलेवंट तुमी केन्ना संवसारांत तूं भय भीत जावन उरनाका खरें प्रेम आसलें तुमकां भंय उरना आतां तुमी भिता की ना येता येता की ना येता ना म्हण नाही नाही येता भंय ना आसना भंय म्हणनाका हां कशें येता येता भंय येता एक्चुली उरनाय थोडे आसले की येवं न्ही तें थोड्यांक ताका दिसना काळें तेंच्याक आस्पद उरनाय सो रियल भक्तीन तो भंयाक आस्पद उरनाय जाल्यार कशें गोश्टी मनुश्य तितलो आमकां स्ट्रॉंग जालें स्ट्रॉंग जालें नंतर कडेन भंय येना तें धांवन वता आतां पळय सुण कशें तुमकां भोंव कर येता बेगीन आतां बट गेल्यार धांवता तें तुमी धांवता आसतना तें मातशें धांवन येता म्हाका कडेन तशींच तुमी धांवता तें मातशें धांवन येता म्हळ्यार तुमकां मागचें विवेकानंदान एक एग्जांपल सांगलें म्हाका थंय खंय गेले तेन्ना वृंदावन खंय गेले तेन्ना पुरा म्हाका कडेन हांकां बरसून घेवन आयले विवेकानंदाक कळ्ळें हांण कशें केलें 7-8 म्हाका कडेन आशिल्लें हांण धांवता सुरू केलें सगळे म्हाका आयले आनी 4 आयले सगळे लोक हें तुमी पळयलें म्हाका टेंडन्सी सुण्याल सुद्दां तशींच 4 आयले आनीक 10 येता तुमी धांवता सुरू केलें ताणें मागीर कोण की हांव कसलो सन्यासी धांवता आसा म्हूण सन्यासीन धांवलें न्ही ताका भंय आसा म्हणून जालें ताणें मागीर सोट्टो घेतलो बड्डो घेतलो कडेन लागलो खंय सुणें म्हाका कडेन कांय ना म्हाका कडेन पयलीं धांवन गेलें तशें भंय तुमगेलें मातशें लागता केन्ना तुमी धांवता सुरू केलें तुमी घट्टी राबल्यार पळय यो म्हूण घेवन तें म्हणटा हाका हो नाका एकलें जाल्यार म्हाका कडेन कांय एकलें धरता गेलें मागीर हाका सोडलें केन्ना सोडलें तशें आतां हाजे नंतर भंय उरचें की ना हांगा ना म्हणटा जाल्यार पर्संटेज उणी जाता हें कळ्ळें नंतर थोडेपण उणी जाता एक वेळ वचना तें थोडो चड वचका न्ही हां आसा आतां भंय आस्पद ना म्हणटा जाला मनान सुकारा कळ्ळें भंय केलें की कळ्ळें एकलो म्हणटा 100 वर्स उरता उरचें की ना की पळय की न्ही तांकां संकल्प करता कसो नासता करता कांय लॉस ना पयशे कांय ना ताका मागीर अनेक संख्या मेळ्ळी प्रेम खंय आसा पळय तें दैवत्व प्राप्त जाता खंय दैवत्व आसा दैवत्व प्राप्त जाता तें पळय आतां एक प्रेमा निमित्त कितलो पयलीं आमकां बेनिफीट आसा ताका भंय ना देव लागीं जाता ताका सर्वस्व दिता त्याग करता देव सुद्दां ताका कसलो नाका हें पळय प्रेमाचें लक्षण आतां हें पुवलाचून एक 5-6 पॉयंट घेतले न्ही म्हाका दिसता आनीक एक 20% लेवल आसा की 20% बेटर कारण की पयलीं 0 आशिल्लें न्ही 0 लेवलांतल्यान आमी एक 20% आयले आनी 20 आशिल्लें मागीर 30 जाता 30 40 जाता म्हणटा ते आनी तो मस्त वर्ष लागता म्हूण कारण तें एक जन्मांत मेळचें न्ही म्हणचें कारण तें जाल्यार गुरूर डिपेंड आसता एक मोमेंटान तो कसोय करूं शकता जल्म वेट करता म्हूण ना जाल्यार ताका तितलो पुण्य बल उरता खंय उरता तितलो पुण्य बल उरता तो तशें त्या गुरू हें पुरा सर्वस्व शिरसा म्हणटा न्ही शिरसा ताणें पालन केलें पुरा साध्य जाता तें शायन तें मनशाक तुमी कसलेंय केलें की मनांत तूं अशें गुरू करता म्हणून मनांत सुद्दां मेळटा काया वाचा मनसेंद्र तें पुरो शुद्ध उरता आतां आमी काया दाखयताचे बट मनांत अशें गुरू कळना म्हूण न्ही करता
तुम्ही टोनारी कळता, हावभावार कळता, इंटेन्शन कळता, मायंड समटायम्स तुमकां कळता गुरू कसले. साधारण मनशाक परत कल्पना येता. एनिवे ह्या परत तुम्ही डेव्हलप करा. आधी देवाला एक संबंध आमगेले शिस्त मिळाली. तमेव माता तमेव पिता सर्व मम देव. बंधू बांधव तोची, आवय बापय तोची, भाव बहीण परत तोची. आता तोच म्हणता का मागच्या जन्मात तुम्ही देवाला केला की ना? केला ना. मुखाल जन्म करता की ना? करतात. म्हणजे ह्या जन्मात संस्कारच नाही ते फरता. ह्या जन्म ऑलरेडी तुम्ही करत असायचे. आजारचं कसं झालं तर एकलं तुमचं लोटा असतं म्हणजे तुम्ही सगळे एकल्याला करत असत. मागशी केलंय, आधी केल्याने मुखार तुम्ही करतात. आणि आता देव असतं अत्यंत लागीच आमकां, व्हेरी क्लोज टू अस. तुमकां लाग भितर आस न्ही तो. ते तुमकां परिचय जाल ना, तुमकां अनुभव ना. अगदी लागीच कोण आसा तुमकां? देव. आता बहिणी भाव पर आसा कळले तर भितर आसा की भायर आसा? भायर. लागीं आशिल्लो कोण? भितर आशिल्लो न्ही. भितर आशिल्लो लागीं आसले तुमकां. तो तुमगे लागीं आशिल्लो तेन्ना आनी खंय सोदका म्हणना न्ही. सो हे पयलें भायर आसा आमगे कळ्ळें. तर देव भितर आसा म्हण ताका अगदी लागींच कोण की आमकां देवूच आमगे लागीं आसता. आमगे लागीं आसा म्हण ती कल्पना येवका तुमी. कारण तुमी तितले विश्वास उरका, तितले हें परत वचका, भंय हें परत आसा पळय तें परत वचका. सो आमगेले आशिल्ले देवाक सोची कळना मागीर. हांगा ना थंय ना म्हणटा देव. हिमालयांत ना, थंय ना, हांगा ना, वैकुंठांत ना. भक्त खंय आसा थंय आसा म्हूण. मग ताजे खातीर म्हणटा तुमी भक्ती करा, भक्ताक लागीं हांव आसा म्हूण. आनी ताका त्या भक्तान खंय वचका म्हणना. अनेक दृश्टीन जर विचार केल्यार आमगेले आनी देवालो संबंध आसा पळय जन्म जन्मांतराचे. आज आमी कशें एक रिलेशन आसा अशें धरा. आतां दोन बहीण मेळ्ळा आमी कशें म्हणा. मागच्या जन्म बहीण आशिल्ली की तुमी? ना. मुखाल जन्मा ही बहीण आसतली की ना? ना. बट देव आसा न्ही आमगे लागीं? देव आसा की ना? स्टार्टींग चेंज केलें ना तेंचें. मागच्या जल्मा आशिल्लो आमगे लोट तें आमी तेगे लोट आशिल्ले. ह्या जल्मान तसोच. आतां मुखाल जल्म कोण कोणाल पुजकी, कोण कोणाल बापेकी, कोण कोणाल बहीण की धूव की आमकां वी डोंट नो. पण हे संबंधा बद्दल खंयचे गॅरंटी भरवच ना. बट एक संबंध आमगेले एवर लास्टींग म्हणटा निरंतर तें देवा लागीं. आनी तें आमी कट्ट जायना अशें पळोवंक घेवता. आनी म्हाका ह्या लेवलाक कट्ट जायना तें आतां. कट्ट जावचें केन्ना जावंक आशिल्लें. सो कट्ट जायना तें आतां. वृत्ती चेंज जाताले बट देवाल संबंध ते कट्ट जायना आमगे. ते तुमी वृद्धी करचे प्रयत्न करता. हे देवाल संबंध निरंतर जन्म जन्मांतर म्हणून तुमकां ते कल्पना ना. आधी हें पळय आमी प्राप्त करून घेतलें ते संबंधा निमित्तच. ते मातशें आमी संबंध दवरले पळय. आमी देवाल ऋण आसा, देव आमगेलो ऋण आसा. देव आमगेलो ऋण आसा म्हणून घेवन ते आमकां गांठ घालून दिल्या ताणें. नाल्यार घालून दिनाशिल्लो तो आमकां. देव म्हणटा तूं मागीर तूं बरो भक्त केलो, तूं कसं तरी दीत हांव म्हण. हें ऋणान बंद म्हण देवान हें परत गांठ घालून दिलें. सो देव विसरना. आज आमी पळयता न्ही हांव इतलो परत केलें विसरलो तो म्हूण म्हणटा की ना. देव विसरता की पळय. देवान विसरले आमी केन्ना की बुडत आशिल्ले. देव विसरना. देव केन्ना विसरना. म्हूण देव म्हणटा तुमी एक वेळ म्हगेलें नांव घेतलें तकी हांव तुमकां ऋणी जालो म्हूण. हांगा सान मड पसून पोसले तकी तो मागीर तुमकां सवता उरता. देवान एक वेळ तुमी एक नांव घेतलें तकी तो म्हणटा आय एम इंडेटेड टू यू. पळय कितलो कृतज्ञ मनुश्य आसा म्हूण. तो तसोच देव आमकां आमी केन्ना कसो सेवा भक्ती परत विसरना जाल्यार आमकां तें भरवच ना आमकां. तें आमकां ताजें कल्पना ना आमकां. आनी हे संबंध आसा पळय जन्म जन्मांतर संबंध आनी हे आयचे फॅमिली संबंध जन्म जन्मांतर न्हय ते. हे हाजे पोतीक मात्र तें कन्फायन टू दीस. मुखार तो कोण की हो कोण की. मातशें कशें एक एग्जांपल जाल्लें आसा. ते वता थंय ते गुरुजी लागीं. तें लाभतना तो ते गुरुजी लायलो आसा. तेन्ना तो म्हणटा ही तुगेली बायल म्हूण. ठीक मर्याद जाली. ते बामणान 3 तिडलो घेवन आयले.
आनी ताका शॉक जालें हाची खंय रिलेशन आसा की तेन्ना न्ही की म्हापशे जल्मांत तुगेल बायल ती तूं जागेल बामण ती कळ्ळें बायल बामण आनी त्या चेडवान तूं घेवन वच म्हणाली तूं म्हापशे जल्मांत चेडूं हांगा आयलें आनी तशें जाता एका वळ कशें जाता म्हळ्यार ऋणान बंदान तो कसन वर्क म्हण ताका म्हणटा ती तुमी देवाल केन्ना तूं विश्वास दवरलें कसन घडच पडय तें तुमी एक्सेप्ट कर म्हळ्यार भरवस आसल्या देवा वयरी आनी तांकां कसन तुमी मस्त मात्तून करून घेवचें आनी तें कशें जालें कसन जालें हो अशें करता तें परत घेवचें ना कळ्ळें तें ऋणान बंद करलें तें जालें ऋण एंड जालें म्हणून डायरेक्ट आतां समजा बायल बामण की सेपरेट जाय सोडून गेलो ऋणान बंद एंड पूत मेलो की धूव मेले ऋणान बंद एंड ऋण एंड जालें तें परत तितल्यान ऋण तें आतां लोन जाल्या नंतर तुमकां क्लियर केल्या नंतर बँक सर्टिफिकेट दिता कशें जालें लोन इज क्लियर्ड म्हणून तशेंच तें लोन ऋणान बंद क्लियर जाल्या नंतर हें संबंद आमगेलें एंड जाता सो ताका मस्त मत दिवका म्हणना आनी एक उदाहरण जर घेतल्यार आमी गांव गांव भोंवता आसतात नोकर निमित्त असो कसं नाही सोय केली ते म्हणटा ते आमचें ऋण जालें आमगेलें की त्या जाग्यार ऋण जालें आमकां तशें पुरो प्रत्येक कसन म्हणाली दिवचे घेवचे व्यापार ताजे खातीर आमी प्रपंचांत आयले आसाचे तें केन्ना पुरो जालें पळय तेन्ना मागीर आनीक कडेन वता हें ऋणान बंदाचे विशय आसा सो हाजी प्रारब्धान आमी कसन करता की म्हळ्यार हें वेगळी वेगळी मनीस पुरो लेखताची सो देवान तशें ना एक्चुअली सो संबंद आमगेलें कंटिन्यू जाता आनी त्या देवान तें लक्ष दवरून घेवन आमकां प्रत्येक जल्मांत तो मुखार आमकां व्हरता आसा सो हाजी देवाल आमकां परिचय जालें कशें जालें की म्हळ्यार भितर आशिल्ल्या देवाक तुमी परिचय केलो ना आनी पळयले ना जाल्यार देवाक तुमी भोंवता आसत सोदने खातीर आतां तुमकां कल्पना आसत की देव तुमगेले भितर आसा म्हणून अशें कल्पना आसा न्ही कल्पना नास हांगा आयकलें एटलिस्ट आयकलें आतां तुका विश्वास आसा की भितर आतां विश्वास आसा की भितर आसा म्हणून आतां भायर कशाला वचचें तेच म्हणते तशें आसना भायर कशाला पळोवचें ठीक न्ही म्हणून आमी कशें म्हणटा म्हळ्यार देव पर्यंत तुमी भितर देवा पळयना ती तेन्ना तुमी भायर भोंवता आसतात ना भितर आसा म्हणून तो मागीर जाल्यार तुका भायर वचा न्ही न्ही म्हगेलो प्रश्न तो न्ही न्ही म्हगेलो प्रश्न तो न्ही तूं तशें करता पळय भायर कशाला सोदता म्हूण म्हळ्यार तुमी हांगा जर नरसिंह चर्च जर घेतल्यार तेन्ना तांकां परत शिश्याक यात्रा कर म्हणटात प्रयागाक आमी ते परत तयार करतात कशें वचचें तें परत तयार कर मागीर म्हणटाची हांगा खंय भायर सरले तुमी म्हूण प्रयाग हांगा आसा म्हूण अष्टतीर्थ हांगा आसा म्हूण गुरू खंय आसा तें शिकयता हें आमकां जालें एक वेळा स्टार्टींग आसतना ह्या परत तुमकां आमचो जाता म्हणून हांवें सांगता तुमकां अनुभव गुरू लोट वच म्हळ्यार केन्ना उमेद आसतात न्ही डिस्कशन हें पळय मागीर दाखोवचें न्ही तें कशें की तांचो आनंद एक आसता तें वेगळें आनी गुरू पंढरपूर गेले एक वेळा आनी आमकां सांग दवरून पंढरपूर एक आसेल बरें आमकां एज युजल आमी ऑफिसा वचून रावचे सकाळी तांगेले ऑफिसाचें 5:30 तशें आमी घेवन वचचें की तांगे लोटो अशें पुरो अशें तादूच कळ्ळें आतां गुरुजी ना म्हूण पण की म्हळ्यार पंढरपूर गेले म्हाका मातसो बेजार जालो आनी आमगेलो आनीकलो आशिल्लो ताका बेजार ताका गोत नाशिल्लो पावपाक दोग आमी रडची एक भावना आयली आमकां कशी म्हळ्यार अशें कसो मागीर वचून गेले आमी दोग खंय उलोवंक च्या बीन पिले मागीर म्हाका अशी कल्पना आयली आतां हांव पंढरपूर वच पळय खर्च करता एक 10-20 रुपया न्ही उरता न्ही मागीर हांव फुकट वचून येवं तें म्हाका एक समाधान आयलें म्हळ्यार पयशे नाशिल्ले वचचें समजलें म्हाका खंय तरी गेल्यार एक थोडेपणी दिवका न्ही मस्त गेलें ते कितें दिवका न्ही कडेन बेजार जालो मागीर रात्री म्हाका पंढरपुराचें गोपुरा दर्शन जालें गोपुरा दर्शन जाल्यार तें क्षेत्र दर्शन जाल्या वरीच
ते चंद्रभागा नदींतल्यान परत म्हाका दिसलें. तें ताजे अर्थ मागीर कळ्ळो म्हाका. तशें मागीर आनी परत तशें जालें. गुरुजीन परत लोकां परत म्हणलें तुमकां कुरापूर कुरापूर ते परत गेले. म्हाका कसलें सांगेल ना हांव वता तशें ताणें बेगीन गेलें आमकां. आतां गुरुजी कोताच न्ही, कोणा धाडणें कोणा तांगेलो तो प्रोग्रेस कितलो म्हणून मे बी हांव कांय फुडें म्हणना प्रोग्रेस केला म्हणून. आमकां तें मस्त बेजार जालें आमकां कसलें कोल्हापूर धाडना. मागीर आनी हे पळय अज्ञानी लोकांक कशें आसा पळया. आमकां डेट सांगलें गुरुजीन आमकां तारीख वता म्हणून. आनी डेली मिटींग खावच्या कसन वचचें. एका शंकरपाळी मेळालो, एका चकली मेळालो. हे हांतूच्यान गेले परत 15 दिवस गेले. अध्यात्म कसलें जालें ना. मागीर हांवें गेले. हांवें गेले तेन्ना गुरुजीन म्हळें वाटेर म्हळ्यार कोणाक कसन दिवं नाकाच म्हूण. दिवं नाका पयशे गियेश भायल मनशांक दिवं नाका. आनी ते हद्दीर बसतालें ते व्हडे कोल्हापूर वतना. थंय कोण कितें केलें साचय करून दिलें काय महालक्ष्मी म्हणून गेले. गुरुजीन सांगलें कोणाक दिवं नाका. आमगेले कल्पक महालक्ष्मी आयली आनी पयशे दिले म्हणून जालें. पण एक हांगा फेल जालें. स्पेसिफिकली सांगलें कोणाक कसन दिवं नाका. कोल्हापूर हांगेले पळय डिफरंस ऑफ ओपिनियन. पण हांतूच कसन हें करचें तांकां हांतूच. मागीर आयले तेन्ना तांकां कसन दिसलें मंत्रालय लागीं थंय कोल्हापूरच्यान 40 किलोमिटर रायचूरच्यान. एक हँड कोल्हापूर रायचूर येवका, रायचूरच्यान आनी एक हँड 40 किलोमिटर्स मंत्रालय गेले. आमचे 2 ग्रूप जाले. थोडे लोक आमी येना म्हणून अशें कितें. थोडे करून तुमकां कोण वच म्हणून हांवें कसं म्हणलें कोल्हापूरच्यान रिटर्न या कितले राजधानी जाता पळय. एनिवे स्वाजी हे आमकां देवाल संबंध जन्म जन्मांचे ते कंटिन्यू जावका. गुरू हें पुरा ते कंटिन्यू जावका. सो तेशान म्हणचें हें पॉयंट कशें की म्हळ्यारी म्हाका कुरोपूर कसलें पळयना म्हण देवा गुरुजी कोच आशिल्लें की हक्क तां स्टील करता ताका भितर आशिल्लो तो पळय म्हूण. तशें ती पंढरपूर कसलें वेलें की मागीर कळ्ळें की कसलें म्हळ्यार तूं भोंवता उरनाका. ताजे खातीर ते ताजे खातीर तांकां व्हरचे खातीर तुका न्हय अशें ते डायरेक्ट सांगनात न्ही. म्हूण ते तशें म्हणटा गुरू जावका म्हण तें कारण ते प्रत्येकाल प्रोग्रेस कितली जालें ताका भावना गुर्त उरता. कोण कोणाक शुवर का म्हणून. आतां डॉक्टर कशें दिता पळय हाका खा म्हणटा ताका खावं नाका म्हणटा. हांव कसं म्हणटा ताका तशें कशें जालें म्हणून म्हाका खांय कसो ताका खांय कसो ताका खेळन दिलें म्हाका खेळन दिलें म्हणून. आतां उदाहरण घेतलेली आतां तुमी वाच आसा न्ही तातूंत सुमार नमुने आसा. थोडे लोक तेल घश्ट म्हणटा थोडे लोक घश्ट नाका म्हणटा. तें लॉजीक कसं म्हणून कळना तुमी ते डॉक्टराक गुर्त उरता. सो ताजे खातीर गुरू वैरी आनी देवा वैर केन्ना संशय दवरनाय. ताणें अशें कशें केलें ताका कशें केलें आमकां दिसता ताणें कांय करनाशिल्लें ताका देवा दिलें. आमी चुकून आमकां कसलें केलें ना देव तें काम केलें. आनी भक्ताक कसलें दिना देव. ताका रियल भक्त आसा पळय तो सूख दिना पयशे दिना ताका पुरो दिवन तो परत टेस्ट करता. ते म्हणटा न्ही तो भाजून भाजून आसा न्ही तो घट्ट करून दवरता. तशें देवान व्हड उपकार केला आमकां वैरी. कृष्ण परमात्मान एक आमकां सांगिल्लें आसा तो पुण्यात्म खंयचो मनीस म्हळ्यार सर्वांत देव पळयत म्हूण आनी सर्वांक आपणे आत्मांत पळयता भितर. हे दोनी तुमगेले जायना. सर्वांत पळयता की तुमी ना. सर्व तुमगेले भितर आसा म्हणून तुमी पळयता तें पळयना. हें इम्पॉर्टंट. आमी केन्ना म्हणटा तुमगेले 10 लोकांक तूं एक वेळ एकत्र उरना आनी कसं साधन करता तुमी म्हूण ताका केन्ना तुमी लक्ष दवरा. कलेक्टीव इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांव आसलो बरें तो तन्नंत फलल बगेदोडने कैलास बिंदण वक्क सर्वज्ञ. म्हगेले भायर ताका लेकलारी म्हाका सूख आशिल्लें तें ताका सूख मेळका. दुख नाका म्हगेलें दुख म्हगेलें घेवर कळ्ळें. म्हगेलें दुख ताका नाका. दुख वांटणें आमी म्हाका मेळ्ळ्या वेळार ताका मेळका असो एक एटिट्यूड आमगेलो उरका. तेन्ना तो देव हें करता. देव कसो करता म्हळ्यार अल्टिमेट स्टेज फायनल स्टेज जाली तुमी एकता भावन दवरल्या की ना
हांव रिपिटेडली कसं म्हणटा की तुमगेलें आनीक येताना तुमगेलें आनीक तें पुराय आसलें ते वृत्ती आनीक आसा आनी जो पर्यंत तुमी आसपा तुमी हांगा 50 वर्सां आसतकी प्रोग्रेस जावचें कठीण आसा. समता भावना एकत्व भावना हें व्हेरी इम्पॉर्टंट साधकाली. सो कोणाक तुमी द्वेश कोणाक कंडेम करून कोणाक वयर तुमी हें करता वचनाकाची असूया म्हणटा करनाकाची आनी तें ग्रेटेस्ट डिस्क्वॉलिफिकेशन तुमकां. इतलें वर्सां आसून तें आनी स्टील कंटिन्यू करता म्हळ्यार तें एक फूट जाता तुमकां म्हणून तुमगे पुरो लोकां लागीं सेम भावना. आतां तुमी केन्ना तागेलें कंप्लेंट केलें म्हळ्यार तुगेलें कशें आसा म्हूण तें हागेले बाकी ताका सांगता म्हळ्यार तुमी समथींग इज रॉंग विथ यू. आमी ताका रॉंग म्हूण धरनाची तें तुगेलें रॉंग म्हूण आमी धरता कित्याक म्हळ्यार तें तो कोण म्हूण म्हाका गोत तागेलें मिस्टेक म्हाका गोत न्ही तें सांगता म्हूण. सो तसो तुमी एटिट्यूड डेवलप करनाकाची. तुमी करेक्शन कशें करूंक तें तुमी पळया. सो कृष्णान कसं म्हणलें की म्हळ्यार ಒಟ್ಟು ಲೋಕಾಲ ಒಟ್ಟು तुम्ही एक जावका समरस भावन उरा म्हूण समता भावन म्हणटा न्ही तेन्ना हांव शीघ्र प्राप्त जाता म्हूण. आनी ताणें म्हणलां हांव सर्वांतर्यामी न्ही सर्वांतर्यामी केन्ना आसता सर्वांत आसता ताका द्वेश कसो जाता तुमकां. कोणाक हेट करनाका तो करो तो हेट करता म्हूण तुमी करनाकाची. सो ताका म्हणटाची ताणें जर हेट केल्यार असतर ताका प्रेम हेट आनी हेट आसता पळय ताजें तुमकां एक्शन रिएक्शन म्हणटात. ताजेर प्रेम जर केलें पळय तो शांत जाता. पूण केन्ना मनीस तो करता म्हूण तुमी करनाकात. तो कसो की तागेलो प्रारब्ध म्हण करता आसा आमगेलो प्रारब्ध कशें की म्हळ्यार तो प्रेमांत कन्वर्ट करात. प्रारब्ध कशें नासता वटेन ते टीट फॉर टॅट म्हणटात ते टूथ फॉर टूथ दांता दांत न्ही. आमी कशें करता म्हळ्यार दुसऱ्यान दिवका बड्डे आसल्यार ताका पॅड दिवका पण बेड घेवन आयला पळय एक पॅड दिवया कळ्ळें सांज जाता की ना पळय तुमी ट्राय इट कोण मारता पळय वो एक ग्लास सरबत करून दिया आय हॅव ट्रायड इट कळ्ळें तें तो शांत जावन गेलो तो कोण पळया तुमी. साजी ऐकता म्हणटा तुमगेलें मंत्र जावका खंय जावका ऐकता म्हणटा तें तुमगेलें मंत्र जावका आनी तें भितर बशिल्लो उरका. सर्व लोकांक समान दृश्टीन पळोवका तुमी कळ्ळें. आमगेलें तशें हांगा हो खंय हेका आयलो म्हूण गुरुल्या शिश्याक येता तांकां पुरा हो येयलो तो येयलो आपणाक पुरा मेळका असो एटिट्यूड बिगिनींग उरता बिगिनींग उरका. आतां हांव म्हाका परफेक्ट हांव म्हणना स्टार्टींग आमकां बेगीन थोडें येता आशिल्लें तो मनीस स्वभाव न्ही मागीर आमकां दिसलें पुरा लोकांक बेनिफीट मेळका म्हूण पुरा लोकांक हें जावका पुरा लोकांक गुरू सेवाचें भाग्य मेळका न्ही तशें मागीर पुरा आमी चेंज जाता आशिल्लें. सो त्या प्रकार तुमी आतां इनिशियल आसून ते परत कंटिन्यू करनाकाची. आतां इतलें वर्स जाल्लें आसा तुमी तो पुरो करता. तुमकां कसं तरी गुरू निमित्त हें जालें की ना क्रायटेरियाच नाही तुमकां कसं नेग्लेक्ट केलं म्हणून फिलींग येता की ना ना आनी कसं न्ही तागेले बगी कसं तुमी हें करता तागेले बगी विचार करनाकात. तुमकां अटेन्शन दिना जाल्यार तुमी एक म्हणटा आतां म्हाका अटेन्शन दिना आतां अटेन्शन दिना जाल्यार तुमगेलें कल्पना आसता तशें उरना तें अटेन्शन पळय लोकांक दिता तो. आतां कशें जाता सांत न्हू मागीर अटेन्शन दिता की व्हडा वयर तुमी अशें न्ही. आतां व्हडलो म्हणटा आमकां पळयना म्हणून आतां सांत धाडला हाडलें घालें वय की न्ही तेन्ना तिका व्हड जा पसून डेली पळयतात ताका लागीं वताची ताका कसं घाल तें पळय बेगीन व्हड जाले नंतर न्हू आमकां कशें आनी हेजें पळोवका म्हणून बस की कसं की परत तें विस्तांड जाता. तशें व्हड जाले नंतर ताका सुद्दां जेव खाण हें परत म्हणटा म्हणना तो कोण घेता व्हड झाड तशींच तें पुरा तातूंत कशें म्हळ्यार बिगिनींग तुमगेलें हें पुरो आसता नंतर हें परत तुमगे लागीं येवन सो दैविकत्वान ते एक जावकाले तुमी देवा लागीं हें परत क्वॉलिटीज तुमी डेवलप करता पडटा. आनी जो पर्यंत तुमगेलें हें जायना तें तुमगेलें म्हणटा न्ही गोल तें टार्गेट आसा पळय तें रीच करता भारी कश्ट आसा. सो हाजी हें परमात्म तत्व कशें आसा म्हळ्यार ऑल परवेडींग म्हणटात ऑल स्प्रेडींग परवेडींग म्हळ्यार पुरो सर्वव्यापी. सो देव सर्वांत आशिल्लो शाश्वत परमनंट पळय की न्ही परमनंट आसलो सर्व कडेन आसा की ना. सो देवालो तत्व कशें म्हळ्यार सर्वव्यापी परमेश्वर. तशें की सेकंडली शाश्वत देश शाश्वत आसा म्हणटा आमी ते संबंद तागेले दवरता न्ही. ह्या जल्म न्ही मुखाल जल्माक तोच जाय न्ही आमकां ह्या जल्म इतलो पुरो आमकां हे पळय आमकां मुखाल जल्म येना ती मुखाल जल्म येतलो तोच आमच्या संबंदाचो कट करता स्ट्रॉंग करता
ह्या जन्मात तुम्ही किती स्ट्रॉंग करता पळयता तुमकां संबंध तर मुखाल जन्म आनी लागीं जाता तुम्ही. सो देवाला मुखाल जन्म लागीं जावका लागली त्या संबंधात वाडोवंक घे. आनी प्रोबेबली म्हाका हें पुरा मेळचें कारण तें आसतलें. म्हणल्यार मागच्या जन्मांत कशें केलें हांवें वृद्धी करून घेतला दरफळ तें पुरा फायनल फ्रूट म्हणटा न्ही ह्याच जन्मांत तें प्राप्त जालें. आनीक इम्पॉर्टंट म्हळ्यार अविनाशी तत्व तें इनडिस्ट्रक्टेबल. इनडिस्ट्रक्टेबल म्हणटा न्ही कोणाक नाश करचें न्ही. आनी कृष्णान म्हणलें मागीर हांव आत्मरुपी म्हाका खडगान कशें करचें न्हू. फायनली अल्टिमेट तत्व म्हणटा ती एकमात्र तत्व हें देव. ह्या पुरा लक्ष घेवन तुमी साधन करता. एकमात्र तत्व एकता शाश्वत निरंतर ह्या जर असल्यान आमकां आनी कसं जावंक म्हणटा तें वादकां म्हणनात तुमी. पुरा आमगेलें शास्त्र उपनिषद वेद हें पुरा समरी कसन की म्हळ्यार हें इतलेंच. ह्या एक जातलें कळ्ळें की तुमकां देव शाश्वत म्हणून रेस्ट इज डिस्ट्रक्टेबल. हें घटीत जाल्ल्यार पुरो न्ही. पुरा वाजोवन तुमी शिकचें ती कसन की म्हळ्यार देव फायनल म्हणून ताका सोडचें ना. आतां तितलो पुरो कशें करी इतलो पुरो वाचचें पडलें तुमकां. आतां तुमगेलें उदाहरण घेया. इतले दीस तुमी पुरो वाचलो पुराण पुरो वाचलें की ना इतलें पुरो आयकलें कळ्ळें आतां कळ्ळें मात्र न्ही. मागीर इतलो नाजाल्यार हेंच आनी वाचचें आशिल्लें तुमी आनी खंय आसा कशें मेळटा. सो हें मेळ्ळे नंतर म्हणटा आनी तुमी वापस वचका म्हणून. यू नीड नॉट गो बॅक. मुखार कशें म्हणटा मुखार वचचें पडत सगळें आनी मातशें वचचें प्रश्न येना तुमकां. ओन्ली थिंग इज यू हॅव टू अंडरस्टँड एंड प्रॅक्टीस इट. तेन्ना देव कसले मेळना पळय. देवान केन्ना मेळना तुमकां मेळना म्हणून. मेळचो म्हणटा केन्ना ओपन करा म्हणून. हें ओपन करना कशें मेळ्ळें. आमीच परत बीग घालून बसलीं. डिझर्ट म्हणल्यार एक बीग घाले आमी. हेट्रेडनेस एक बीग घालून बसलेची. एक बीग ओपन करा तुमी. ताला म्हणटा न्ही हें ताला काडा. पुरा ताला केन्ना काडटा गेट काडटा ते देव तेन्ना तुमकां दिसता. सो लागीं आशिल्ले देव दिसना कसो म्हळ्यार तुमगेले विकारच न्ही. ते विकार तुमकां आढळटा. सर्व प्रकार विकारांतून मुक्त जावका. बी ए क्लीन मॅन. देवाला वचून तुमी क्लीन उरका परफेक्ट जावका आनी प्युअर उरका तुमी. इम्प्युअर एक्सेप्ट जायना. प्युअर आनी इम्प्युअर उदाहरण जर घेतल्यार हें आसा पळय मधू म्हणटा न्ही मूग तांकां हें घालें गोड घालें कळटा न्ही तुमकां परीक्षा केलेली. भांगरान तूं रुपी घाल्यार कळटा. सोनार गेल्यार म्हणटा कळ्ळें हें मिक्स आसा म्हणून. कितलान बी घाल्यार तें कळटा. सो देव प्युअर आशिल्ले निमित्त आमी प्युअर जावंक जाल्यार एकूय जावंक जाल्यार ओन्ली प्युअर कॅन जॉयन वीथ द प्युअर. स्वाजी बलराम कृष्ण परमात्मालो अण्णा जन्म ताका तागेले सेवकान फूड जालें खंय कोणाक शेष राम ताण म्हणलें खंय ताका कितलें वर्स तुगेलें म्हाका शेवचें हांव मुखार तूं वचचें म्हाका हांव तुगेलें सावळे बरें येवचें म्हाका दुसरें काम नाकी म्हूण तुगेलें म्हाका भोंवचें. तेन्ना तो राम म्हणटा तरी मुखाल जल्मान तूंच मुखार तूं अण्णा हांव भाव आनी तूं सांगलें तशें हांव करता म्हणून. जाल्यार हांगा जाल्यार तुका तेंच नांवां मात्र अडना तो बरें नांवां काडना. आतां महाभारत एंटायर जर घेतल्यार कृष्णा अवताराचें कृष्णाक घेतलें बलरामाक घेता की पळयना. भगवत गीता म्हूण आसा कोणाक सांगू येता कृष्णाक म्हणून. बलराम गीता म्हूण ना थंय आसा कशें म्हळ्यार एक मर्याद म्हणून. आतां आमी व्हडले केवळा कशें ताका पट्ट बांदताले अण्ण म्हणून एक्चुअली कसं ना एक वेळा येता तेन्ना काय सारकें कळना आसना कोणाक दवरून घेवन जायची दारू तुच्या कडनं मालगड ताका पयलीं कोण तशींच बोला बलरामान दवरून हाडले आतां. सो बलराम जाल्यार तुका इक्वली हगल अण्ण येता परमात्मा यादव कुलांत यादव कुल तांत आयले ते नंद गोपाळ तागेले पळय येयले ते ताणें सुद्दां अद्भुत कार्य केलें. आनी ते कार्य करतात तो प्रमेय कृष्णाक तितलो बल आसपाक लागेल ते हल आसता पळय नेगेलो तेका पुरो आशिल्लो खंय एक उकडला ते तागेले सुदर्शन चक्रा तितलो पावरफूल आशिल्लो खंय तें नेगेल आसा न्ही
हलाधरी म्हणटात ताका. ताका बलभद्र म्हणटात तागेलें नांव. बलराम बलभद्र हे पळय हलाधारी. तो ताणें सुद्दां कृष्णा वयले अनेक पराक्रम केले. आनी परीक्षीत राज्य सुकुमार शिले म्हणटाचे सगळे बकेसून तर सांगात म्हूण ताणें खंय पराक्रम केलें बलरामान तें आयकूं केलें. सुकुमार म्हणटाचे ते परीक्षीत राजा ताणें सुद्दां मस्त कोबाड केलेशे. तो कांय उडना अण्ण न्ही तो. ताका जाल्यार ताका कृष्णाला बॅकिंग आसना. नांवान अण्ण जालें ताकी आत्मकणाला प्रवेश करात नाही कृष्णाला एक अंश न्ही. त्या वेळार दिबिद म्हण नांवाचें एक वानर आशिल्लो. म्हळ्यार आमी हें म्हणटात हनुमंता वडी वानर. तो भौमासुरालो एक फ्रेंड, क्लोज फ्रेंड. भौमासूर कृष्णान मारलें न्ही मागशें. तागेलो तो क्लोज फ्रेंड. आनी सुग्रीव म्हण आशिल्लो. हो सुग्रीव न्ही रामायणांत न्ही. हे पळय नांव कॉमन आसा ती. सुग्रीव म्हण तागेलो मंत्री आनी भारी शक्तिशाली पराक्रमी. मैंदुनी म्हण आनी एकलो तागेलो भाव, तागेलो अणभव, तागेलो सहोदर आसा. आपल्या मित्राची भौमासूर कृष्णान संवार केलो ताका कोपयला कृष्णा वयर. हज केलो कोण ताका? कृष्णान. सो कृष्णा वयर ताका भारी कोप येता. म्हूण तो रिवेंज काण घेवचो पळयता. शेड भावन म्हणटा न्ही. कृष्णा कशें तरी पीड करचें ह्या दृश्टीन तो अनेक प्रकार योजन करता. ताका अशी दिसके मेळाली म्हगेल्या मित्राल ऋण कशें पेड करचें मेळाली. ताका कोण मारल्या पळय ताका हांव मारता. तागेलो आत्म शांत जावन. पण ते भौमासुराल. भौमासुराक कोण मारलें? कृष्णान. आतां म्हगेलें कशें मेळाली म्हगेले मित्राक कोण मारले ताका आमी त्रास दिवका. तेन्ना तें ताका येता म्हगेले दोस्तान अशें केलें म्हूण ताका येता न्ही. म्हूण त्या दृश्टीन तो कसं करता मेळाली ते ऋण पेड करचे खातीर संबंधांत क्लेश करून सोडटा राज्यांत. कशें कशें मेंटलिटी पळय क्लेश सूर करता. तें कशें सूर केलें की म्हणटा ताणें पुरा उद्योग हांवें कशें हनुमंतान लायलो लंकांत धवन. थंय परत गांवांत परत बुद्धी लावचो स्टार्ट केलो. पर्वत काडून व्हड व्हड बंड काडून गांवां वयर उडोवचे, लोकां वयर उडोवचे, रूख परत काडून उडोवचे आनी कुडके कुडके करून घेवन परत अनेक प्रकार वस्तू परत लोकां वयर हें करचें. आनी लोकांक परत कसं करता अशी म्हळ्याली रेस्टलेसनेस म्हणटा न्ही अशांती भंय अशें एक वातावरण तयार केलें. कशें लायक म्हळ्याली हें हाणकरच्या कारणान कृष्ण परमात्मा थंय राबित आशिल्लो थंय. म्हणून त्या गांवांत तूं हाणें पेड स्टार्ट केलें. कृष्ण खंय राबला पळय तागे लोकांक त्रास जावपा म्हणून आपणाले दोस्तां मारले खातीर आनी अशें पळय अनेक प्रकार पिडा उपद्रव स्टार्ट केले. आनी तागेलें इतलें बल आशिल्लें की म्हळ्याली 10,000 हस्तीचें बल आशिल्लें थंय. कितलें? 10,000 हस्ती. एक हस्त आयल्यार पुरो लोक धांवता पळय एक हस्तीक घेवन धांवतात. आनी एक हस्त म्हळ्याली 40 घोडे कॅपॅसिटी घेता. 40 घोडे म्हळ्यार एक हस्ती. आनी 10,000 इंटू 10,000 म्हणलें न्हू इंटू 40 कितली ताकद आसा पळय ताका. आनी कितले बैल आसा पळय एक घोडो. बैलाकिंत घोडो पॉवरफूल काय तशें परत इक्वेशन आसता. सो हें परत दुश्टचो राक्षस अशें परत उपद्रव दिता. समुद्रा उदक काडून गांवांत घालून ते गांव मुलगट देंवता अशें पळयता फ्लड देंवता अशें. ऋषी मुनी आश्रमां वचून घेवन परत ताणें परत कसं केलें आसता धाड गेड परत काडचें. ताणें तें आश्रम परत डॅमेज करचें. यज्ञकुंडान परत मूत्र विसर्जन करचें म्हळ्यार अपवित्र करचें. असं परत म्हळ्यार कृष्णाक हें कशें करता हें परत करतलें आसता असं परत. तितलें न्ही बायन परत लोकांक व्हरून घेवन जंगलांत सोडचें बांदून दवरचें हें अती तागेलें परत सुरजान. अशें तो तागेलें परत करता आसतना ताका एक सुंदर संगीत ध्वनी आयकता. अशें करता आसतना तागेलो चालू आसा. ते खंयच्यान तें संगीत मधुर ध्वनी आयलें म्हूण पळोवचा गेल्यार ते बलराम आशिल्ले तेवटें. बलराम ते हें म्हणटा न्ही मधुपान म्हणटा ताजें पात्र. आनी तो थंय तागेलें एक युवती ओडटा थंय तो विराजमान आसा. बलरामाचो वर्णन करता म्हणना. आनी बलराम
ते मधुपान करून घेऊन सुंदर संगीत करता आसलो तेन्ना तें आयकत ताका तेन्ना हांगा येता तेका तें संगीत आयकून हांगा येता आनी तो दुश्ट वानर बलराम येवन पळयता ताका कळ्ळें कोण म्हणून वयर बसून ते लोक हें पळय कशें सुरू केलें ताणें लोकोचें पुरो आसा पळय लोकांचें गेल्लें पुरो सुरू केलें हाडूचें सुरू केलें आनी बायलां मुखार लागून पुरो इंडिसंट पोज आसा पळय तो पुरो हें करचें सभ्य तशें पळय बसून सुरू केलें ताणें मागीर तांकां हें कशें करतलें वास्तवीक स्त्री म्हणटा चंचल आनी हास्यप्रिय तागेली कपिचेश्टा पळोवन ताणें अशें सुरू केलें म्हाका कळ्ळें म्हणटा कपिचेश्टा पळोवन ताणें हास्य सुरू केलें आनी तो वानर बलराम पळयत पळयत आसतना बायलां कडेन पुला पुला मांकड दांत घेवन दाखयता पळय तसो तो मांकडच न्ही तशी तेच पुला करता आशिल्लो आनी ताळीत आशिल्लो तांकां पुला अश्लील तागेलो वर्तन बलराम हें पळोवन ताका बरें कोप येता तागेली चेश्टा पळोवन आसा पळय कुचेश्टा म्हणटा ताका चेश्टा ओके हें कुचेश्टा तें पळोवन ताका कोप येता आनी ताणें कशें केलें की म्हणटा मधुकलश काण उडयता आनी हें आतां हो म्हागेलें आनी अती जालें मधुकलश तागेलें काण घेतलें कोप आयलें ताका कळ्ळें आनी आशिल्ले बायलां पळय वस्त्र पिंजून घातला आनी हांसत हांसत आनीक ताका उजवेक हाडयता कोणाक बलरामाक एक आनी दोन निश्चित नाही गेले हे प्रकार बलिश्ट मदोन्मत आशिल्लो तो द्विविद तो राक्षस भौमासुरालो मित्र बलरामाक टीक करता चारिता तिरस्कार करता आसतना बलरामाक तागेलें उद्धटपण कोप येता रफ बिहेवियर कोप येता आनी ताका कळना की हें संबंद देशाक पीड करता त्या प्रांताक बायलांक जावन ऋषी मुनी जोड घेवन समाजान तो पुराय गांवांक त्रास दिता म्हणून ताका कळ्ळें आनी ताणें कशें केलें की म्हळ्यार तागेले माथ्या वयर आशिल्लें कशें ते एक लोक रकोच्या गेले पळय तें धरता ताजे नंतर सुनंद म्हणलें मुसलायदान प्रहार करता तेन्ना ताका दुजालें माती भेटता आनी रक्त द्वारा येता त्या प्रमाणे तें युद्ध भिकर मुखारी तागेलें सैन्य वटू चलता तागेलें सैन्य पर रेडी आसता ते पर रेडी आसता न्ही तेश पर तें वेल प्रिपेर्ड आसता म्हळ्यार तें आमी एटॅक करताले एकल्या वयर पर रेडी उरता न्ही आयल्या कशें म्हणून तें पर तशें केलें ताणें ह्या प्रकार युद्ध चलता आसलें दोग लोकां मध्यें प्रतिकार हें पळय आशिल्लें ती ताण सोडिल्लें हाण सोडिल्लें हें पळय सामकें तें इम्पॉर्टंट न्ही आतां सो केन्ना एक सायक्लोन येता तेन्ना समुद्रांत तें परत बोट कशी हालताची त्या प्रमाणे हाणें प्रहार केलो कोण बलरामान आनी हो आतां सकयल पडला फायनली कशें म्हळ्यार विजय कोणाक जाता काय म्हळ्यार रामाकच विजय कोणाक जाता कृष्णाक रावणा विजय केन्ना जायना दुर्योधना केन्ना विजय जायना अधर्मीक केन्ना कितलो शूर आसता तो पळय तुमी कितलो शूर आसो कसो न्ही आसो विजय कोणाक सत्य कोणाचो सत्य हरिश्चंद्र बली तांकां विजय प्राप्त जाला शूर आसा म्हूण जालें तो गुण तसो उरका आतां कर्ण महादानी तो एक तागेलो कलंक भितर गेलो कर्ण ना जाल्यार कर्णाक काडचें भारी कश्ट आशिल्लें महाभारतांत सूर्यपुत्र तो कृष्णान उपाय करून ताका धूर शरण जालें तांकां युद्ध साध्य ना भिस्माचारी साध्य ना कसो म्हण ताणें रॉंग केलें म्हूण तांकां तें फल मेळ्ळें नाजाल्यार हांकां विजय भारी कश्ट आशिल्लें कृष्ण जर ना जाल्यार म्हूण यत्र पार्थ धनुर तत्र श्रीविजय कृष्ण खंय आसा थंय विजय म्हणटा कारण तें आनी कृष्ण कोणाले लोट आसा म्हळ्यार धर्म खंय आसा कृष्ण तांगे लोट आसा म्हणून आमी स्टार्ट केलें तें खंयच्यान धर्म आनी धर्म आसल्यार तुमगेलो देव आसा सो ताजे खातीर तुमी धर्मिश्ठ जावका देव तुमगेलो आसतलो आनी देव आशिल्ले नंतर भंय कशें आमकां